व्हडलो दिसलो आहा आनी तो सामको डेंजरस आहा कित्याक ह्या दिसांक फाटल्या दिसांक आमगे पेटी ना जाताले पूण आमची हिंगा ही टुरिस्टीक बेल्ट म्हणटा हिंगा केन्ना तुगेलो आयज म्हणल्यार लेपर्डाची सायन नासली कोणीच केन्ना पळयलो ना म्हणटा आमकां पेटी वयता खंय हेंची एकमेकां झगडी जाता आनी खंय एकमेकां पेटे मान उडयता म्हणून तो एक क्वेश्चन मार्क आसलो पूण मागीर कळपाक लागलें आमकां की हेच व्हरताले म्हणून तेजे नंतर त्याच सेम नायट तुगेलो अर्ली मॉर्निंग आमकां हिंगा एक रिजॉर्ट आहा ओशनिक म्हणून पयलीं रिजॉर्ट आसलें तें त्या रिजॉर्टाक तुगेलो तेजे स्विमींग पुला कडेन आमकां दिश्टी पडलो. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आनी त्या ओनरान ते नेबराक कळयलो त्या नेबरान म्हाका सांगलें म्हणपालो अशें आहा आनी परिस्थिती सामकी गंभीर आहा म्हणपालो की 2 लेपर्ड भोंवता आनी ते बारीक न्हू व्हडले फाल्यां पूण तुका व्हिडिओ फॉरवर्ड करता व्हिडिओ फॉरवर्ड पयल्यार 2 साम व्हडले आनी थिंगा तुगे रोर करता थिंगा अर्दवर मायज जालें थिंगा बसोन आसले ते फॉरेनरान तेजे सायडीन तो रावतालो तो रिजॉर्टांत न्हू सायडीन रावतालो तेका इतले मोठ्यान आवाज म्हणटा तो भायर येयला पयल्यार 2 लेपर्ड तेणी फुल्ल व्हिडिओ तो शूट करून गेलो मागीर तो व्हिडिओ हांवें तुका RFOक तेंची तुगेलो बाकी कन्सर्न हेका आनी आमच्या हितून थोड्याक कोणाक आमकां कळयलो की अशें अशें आहा ते पळयतकीर तुगेले आख्खो हिंगा गांवच्या लोकांक एक टेरर असो निर्माण जालो की वो 2 जाण भोंवता हेच दी व्हडली भोंवता इतल्यात फाल्यां पेटे सोंपले आतां पेट्या खान हिंगा तुगेले आयज म्हळ्यार सकाळ फुडें तुगेलो परत हे काल इवनिंग परत दिश्टी पडलो 7 सुमार पळय हो ग्रावंड होता हिंगा भुरगीं खेळपा येता 7 सुमार दिश्टी पडप म्हणल्यार ते बी ग्रावंडार बसलो म्हणजे परिस्थिती हेजी मुखार कितली गंभीर जावंक शकता ती हांवें ऑलरेडी तुमगेले RFOक जावं ACFाक आज सकाळ फुडें कॉल करून ते कळयला आनी तेंची म्हाका दिसता अजून सिरियसनेस ना. कित्याक सिरियसनेस ना म्हणटा तुमी? जेन्ना आमी तेंका कळयलें बरें तेमी एक ट्रॅप आसले ट्रॅप आमकां तेका फोन करून आमी कंप्लेन व्हरोन ड्राफ्ट करून कंप्लेन आमी दिली तेंगे इनवर्ट केली थंय पाडी ऑफिस तेंगे रेंजीन तेज नंतर तेगे स्टाफान पळयलो हिंगा आमी जेन्ना ट्रॅप हें करताले हिंगाच्यान तेगे परत आमकां वयर दोंगराचेर हें गेलो ती उपस्थिती दिसली तेंकाय बीन म्हणजे जेन्ना तुमकां इतली सिरियसनेस 2 जाणां व्हिडिओ तुमकां हांव धाडटा आयज म्हळ्यार ते RFOन हिंगा येवपा जाय आसलें न्हू हो टुरिस्टीक स्पॉट फाल्यां हिंगाच्यान पळय अशें फाटल्यानसान योगा आहा रुम्स आसा थिंगा तुगे फॉरेनर जावन दिसान रातचें ट्रॅवल करता फाल्यां समज कोणाचेर एक एटॅक जालो ती जबाबदारी कोण घेतलो कित्याक आमचे सायडीच्यान आमी कोणाक कळनासतना दवरना आमचे सायडीच्यान आमी कंप्लेन दिली RFO ACF दवरले ते सगळ्यांक कळयला इवन हांवें तेंची आतां कितें तरी मिनिस्टराची आमची गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची चेअरमॅन आहा तेजी पर्सनल नंबराचेर म्हळ्यार हांवें ते व्हॉट्सएप करून व्हिडिओ आनी ताका सगळ्यो फॅक्ट सांगला ते अजून तेंगे 2 दिसांचो कॅम्प कितें तरी कन्वेन्शन आहा म्हणटकीर हांव ताका आज फोन करपाक लागला फाल्यां मॉर्निंग हांव ताका फोन करून तेंय कळयतलो. आतां ट्रॅप आसा आमची रेंजीन 1 लेपर्ड आसा 2 फाल्यां ह्या रेडियसा भितर 500 मिटर रेडियसा भितर तो भोंवता फाटल्या मारियान डॉक्टर म्हणटा गेलो तेगे पेटो वयलो आनी एक विनायक धुरी तेणी कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसली थिंगा तेणी इन रायटींग दिलें थिंगा एप्लिकेशन दिला ते गेल्या थिंगा CCTVचेर दिश्टी पडले ओशनिक हॉटेला कडेन दिश्टी पडले ह्या ग्रावंडाचेर दिश्टी पडले म्हणटकीर ही परिस्थिती पळयल्यार तेमी ही सिरियसनेस घेवपा जाय आमकां लोकांचें बीन तुगेलें आतां आमी एक लोकप्रतिनिधी म्हणटे आमकां लोकांक तुगेलो सांबाळपाक जाय न्हू फाल्यां हिंगा समज लोकांचेर कितें जालें अशें पण आमगेलें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो ना म्हण तुगेलें ह्या फाटी सावथ गोवा आनी आमगे स्पेशली तुगेलो हिंगा कोम पाटणें बेल्टाक जावन तुगेले हितून आमगे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना म्हण आमगे गेस्ट कमी आहाय तितून भितर समज हेंगे कोणाचेर उडी मारली कोणाचेर कितें हार्म जालो ते एम्बसी न्यूज पावतलो आनी आनीक आमगेलो हो आहा तो तुगेलो डिक्रीज जायत वयतलो आमकां ही म्हादई सारकें जें घडलें ती आमकां परिस्थिती नाका कित्याक आमी जाता तितले तुमगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन कॉपरेट करपाक रेडी आहा खंयच्या लेवलार समज आमचे कडल्यान तुमकां मदत जाय आमी रेडी आसा गांवचे लोक रेडी आहा जेणे करून आमकां ह्या हितूंतल्यान प्रसंगांतल्यान भायर काडचो फाल्यां अशें जावपा जायना की लोक तुगेलो फाल्यां सगळ्यो भायर सरतलो तुमी कांय काम केलें ना आमी आतां एक्शन घेवया म्हण आमी कितें तरी उपाय काडया म्हण अशें जावपा नाका म्हण हांवें तांकां पयलीं कोण दिला इंटिमेशन दिला अशें मुखार जावंक शकता तुमी एक्शन घेना जाल्यार तेणी म्हाका सांगलां ACFान आपूण आनी एक ट्रॅपाचें बीन हें करता आनी तेका स्पेशली परत डिमांड केला आमकां ट्रेल कॅमेरा तो फाल्यां समज तुगेलो ह्या हितून येता
खंय लागीं येता खंय येता जाल्यार आमकां तो कळपाक जाय वा हिंग लागीं तर येता जाल्यार आमी ती शिफ्ट करपाक हिंगाच्यान शिफ्ट करून दुसऱ्या जाग्यार व्हरपाक समज तो लागीं येता कित्याक भितर येना तेंय आमकां कळोंक जाय म्हणटकीर तेणें ACFान सांगलें म्हाका आपूण जाता तितले प्रयत्न करता म्हणपालो इवन हांव लास्ट जो एक्स आमगेलो आमदार आनी जो फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन बी आसलो तेका इजदोर फेर्नांडीस तेकाय कळयलें की अशीच परिस्थिती आहा हिंगा तूं मातसो तो एक काम कर म्हाका DCFाक आनी समज जाता जाल्यार म्हाका मिनिस्टरा कडेन तूं ते कॉन्टेक्ट कर आमी जाता तितली आमकां ही म्हणी परिस्थिती हिंगाच्यान नाका कित्याक हो स्पॉट ह्या जाग्याचेर हें रान न्हू त्या हेज्यान तांकां मेळना म्हणटे रान कट जाता कितें जाता म्हणटे हिंग पावता ती वेगळी गजाल पूण हें रान न्हू हें टुरिस्टी स्पॉट म्हणटकीर आमी हें तुगेलें सांबाळपाक जाय फाल्यां त्या जाग्यार तांकां परत आमी हिंगाच्यान तांकां ट्रॅपार गेलो थिंगा वचूं दिता त्या जाग्यार आमकां हिंग नाका हे लोकांच्या मनाक सद्या मनस्थिती अशी जाल्ली आहा ते लोक सगळे प्रत्येक घरांतलो 7 सुमार भायर सरना रातचे फाल्यां कोणाचेर एटॅक जायत म्हूण सांगूंक जायना म्हणजे ह्या वेळार म्हाका इजदोर फ्रेंडांनी तेणी सांगलां आपले सायडीच्यान आपूण सगळीं कॉपरेट करपाक रेडी आहा तुका कितें जाय पडटलें तें आपूण म्हणपाक अरेंज करून दिता आनी म्हाका म्हणलें विदीन शॉर्ट टायम जाय ते ह्या हितून फाल्यां पळोवया परवा पळोवया अशें जावपाक शिरपडना कित्याक आमकां फाल्यां म्हणल्यार फाल्यां भितर कितें तरी आमी उपाय करपाक जाय जेणे करून आमकां लोकां तरी आतां सावथ गोवा कम्युनिटीचेर तो हें पावला पोस्ट पावला व्हिडिओ पावला की सगळ्यां भितर आतां एक तुगेली भिरांत एक निर्माण जाल्ली आहा मेळटा फाल्यां समज खावपाक मेळना जाल्यार तुगेले कोणा तांकां कितें जर भूक लागलें म्हणटा ते जनावर ते मनीस काय न्हू तांकां जालें म्हणटा कोणाले तर तांकां जायच पडटलें खावपाक भूक हें करपाक लागून कोणाचेर एटॅक करतले ते पूण हेका लागून हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव जाता त्या डिपार्टमेंटा कडेन इतलें मागता आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन सदांच तुगेले हेल्पाक वचना ते मामलेदार न्हू ना जावं तुगेले पुलीस स्टेशन न्हू ते एवरी तुगेले खंयची गजाल घेवन थिंग वयता आमी एक चुकोन येता तुमचे कडेन ही एक गजाल अशी आहा तितून कोणाली लायफ तुगेली धोक्यान वचपाक शकता तेका लागून तुमी एक केन्ना चुकोन येताय म्हणटरी आमकां जाता तितले तुमी प्रतिसाद दिया आतां ही खरी गजाल म्हणल्यार ही DCFा पावपाक जाय ACFा पावपाक जाय ACFा जेन्ना चाले तेका म्हणपाक तो आपल्याक खबर ना जेन्ना 2 गांवांक ह्या एरियेन भोंवता पाटणे सारक्या टुरिस्ट स्पॉटार भोंवता ते तेंच्यांनी तांकां आरिफोन तांकां कळोवपाक जाय आसलें न्हू आज 2 दीस आनी 3रो दीस जालो तो म्हणटा आपल्याक खबर ना पूण तेणी म्हाका सांगलां आपूण आपले सायडीच्यान जाता तितलो तुका प्रयत्न करता आपूण तुका हेल्प करतलो म्हणपालो त्या ट्रेल कॅमेरा आनी बाकीच्या अरेंजमेंटा लागून पूण हेजेर कळटा की हांकां सिरियसनेस ना अशी आज खरी DCFान तांकां इन्स्ट्रक्ट करपाक लागलो बाबा तुमी कितें आहा थिंगा एरियेन तुमी जाता तितले बेगीन वचा आनी तुमगे एक्सपर्ट टीम कोण लागता खंय आमी ट्रॅप बसोवपाक कितें करपाक तें तुमी येवन बसोवपाक आयले आमी सांगपाक जायना तुमी जावन करपाक आमगे काम कितें इंटिमेशन दिवपाचें आमी फॉलोअप करपाचें पूण अशें दिसता की आमकां आतां सगळ्यांक लोकांक एक जावन भायर सरोन वचोन तेंगे डिपार्टमेंटा वचोन बसतले काय कितें तशें करपाक जाल्यार तेन्ना आमकां समज तेंगेले हें एक्शन घेतले अशें मागीर दिसपाक लागता मनाक पूण हांव सद्याक सांगता की म्हाका ज्या पद्दतीन ACFान आनी ज्या आमकां एक्स आमदारान तुगेलें सांगलां त्या हांव तेजेर विश्वास दवरतां आनी म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन आमी हिंगाच्यान तांकां शिफ्ट करपाक पावतले पाटणे पाळोळे हांगा दिसान आनीक रातचो वाघ भोंवता म्हूण ही शूटिंग काडून शुभम कोमरपंत हाणें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आनी कन्सर्न अधिकाऱ्यांक सगळ्यांक कळयलें पूण अजून म्हणल्यार खंय एक्शन घेतली ना आज काल कितें जालां की जे दोंगर आशिल्ले ते सगळे गांवचे भायले लोक आसात तांणी दोंगर विकते घेतल्यात दोंगरान JCB घालून दोंगर लेवल करपाक लागल्यात दोंगरार घर बांदून रावपाक लागल्यात तेन्ना वाघ वतले खंय म्हूण हे वाघ आतां गांवांत येवपाक लागल्यात पयलीं गांवां येवन वाघांनी कुत्र्यांक उरपाक स्टार्ट केलें कुत्रे खंय तरी ना जातात पूण गांवांत बोवाळ पडलो आनीक तांगेले ते झगडून मरतात काय कितें अशें बी लोकांक डावट पडलो पूण जेन्ना पयर अकस्मात सकाळीचे आनी सांजचे बी वाघान जेन्ना लोकांक दर्शन दिलें तेन्ना लोकां मदीं एक भितीचें वातावरण निर्माण जालें आनी तेन्ना शुभम कोमरपंत हाणें सगळ्या कन्सर्न ऑथॉरिटी कंप्लेंट दिवन सुद्दां आयज म्हणल्यार ताजेर एक्शन घेतली ना जर गांवच्या लोकांनी वाघाचेर आक्रमण केलें वाघाक जर मारलो जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पुलीस बाकीचे कोण आसात ते सगळे धांवत येतात आनी तुजेर कारवाय करतात पूण जर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतले वाघ जे आसात ते वाघ जर सकयल आयले गांवच्या लोकांक त्रास केले कुत्र्यांक दनवेले जाल्यार कोणाचेर एक्शन जायना हाजे वयल्यान एक अशें दिसता की कुत्रे आनी मनशांक किंमतूच ना काय कितें कारण देशान 140 कोटी लोक आसात आनी वाघाची संख्या सामकी कमी आसा जास्त मनशाची संख्या आशिल्ल्यान मनशाक व्हडलोसो रिस्पेक्ट आनी किंमत दिली वतना काय कितें असो एक आतां लोकांक प्रश्न पडला कारण वाघान जर मनशाचेर आक्रमण केलें जाल्यार व्हडलेशे सिरियसली कोण घेनात पूण हेच जर मनशांनी वाघाचेर आक्रमण केलें
जाल्यार सिरियसली घेतात. ताका लागून गांवच्या लोकांनी एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सरकाराक विनंती केल्या की जातले बेगीन ह्या वाघांचो बंदोबस्त करचो आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुखाकार, काणकोण.